सर बीजेपीची आज कोर कमिटी मिटींग झाली, सो किती अपडेट जाऊन आज फक्त कोर कमिटी न्ही ती बीजेपीची सगळे प्रमुख जे आशिल्ले निवडणुकीन ज्यांचो इन्वॉल्वमेंट आसा अशें सगळ्यांची आज ओवरऑल रिव्यू मिटींग आसलेली आनी त्या मिटिंगे भितर कॅन्डिडेट्स नॉमिनेशन फायलिंग नॉमिनेशन 16 तारीख आनी तेच्या नंतर आमी कॉर्नर मिटिंग्स बाकीचे त्याच्या संदर्भातली चर्चा आनी आमचे 50 प्रमुख संमेलन जे आसा ताचो थोडोसो आढावो घेवपाचो आसलो. दक्षिण गोंया भितर आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीची सभा जावपाक शकता, अजून फायनल जावना, जातली अशें तांचे वयल्यान आमकां इन्फॉर्मेशन आसा. सर लोकसभेच्या प्रचाराचे किती अपडेट जावन दोन्ही न्हय सावथ आनी नॉर्थ दोन्ही आमचे बऱ्या तरेन सीट जे आसात ते निवडून येतले, कारण पयलीं सुरवात जेन्ना प्रचार अशी आसताली त्या वेळाचेर ऑपोनंट कॅन्डिडेट ठरून आसले. आतां ऑपोनंट कॅन्डिडेटूय ठरल्यात आनी त्यामुळे बऱ्या तरेचें पॉझिटिव्ह वातावरण दक्षिण गोंय आनी उत्तर गोंय ह्या दोनूय पार्लिमेंटरी सिटा भितर बरें आसा आनी बऱ्या मताधिक्यान दोन्ही सीट आमचे निवडून येतले. थँक्यू सर.